गोंयच्या लोकांक आनी खूंय भायर आसले त्या लोकांक कित्याक हांवें स्पेशल ते पाद्रीचेर आनी माद्रीचेर कांतार बोडला आनी त्या दिसाक ते सगळे त्या लोकांक आयकूंक मेळटले देखून मागता लोकांक थंय विसरू नाकात 17 ह्या म्हयन्याचे जानेराचेर दांडो ग्रावंड बेनावली तें कांतार आयकूंक आमगे गांवचो आसो ना बट एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी बेनान सांगितले पासून बट काय कारण रुल्स एंड प्रोसिजर आहेत मागीर ताका जावन न्यूज तो लीक जालो मेडिकल हे प्रमाणे सेक्रेटरी न्यूज लीक जावपा जाय कोण पेपराचे आहा मुखार कर पाद्री आमगे आहाय ते एलिवेट जातले ते लेवलार पूण अजून आमकां ती म्हायती ना तुका जाय तूं यंगस्टर्स सारके ल्हान भुरग्यांक कांतरां म्हणटाले तेंकाय नायरा ते फेमस जाता युट्यूबाचेर नुस्तेकार आमी कांतार म्हणून चायल्ड आर्टिस्ट तेका एक उलो आमचे गांवचे बाणाले थोडी पाद्री येयले मुखार आमचे बाणाले न्हय पूण दुसऱ्या गांवांनी एक आमी स्टार्ट केलां ते कंटिन्यू करपाक तेका एक प्राउड फील करून आमी करूं आनी पाद्रीपण हे वाडचे ते हा कित्या वर जाय जजान सांगला लॉयर पळय कितू वर्सां जाले तो सेक्रेटरी बाणालीचो कोणा खबर ना अजून बिस्कीट ना कायतान करून विकार काडलो जाय म्हाका पर्सनली घरा करतो म्हाका मेळो येयलो बायलां सकाळीं उठून आमच्या गोडसो दिता हांव तुजे पेपरार जाय तें वाचता म्हाका चोय तें म्हाका मान दिलो हांव तें पळोवपा नासलो पूण तेणें म्हाका मान तो म्हाका सोदून रिटायर्ड मेळना म्हाका सोदून येयलो घरा मागीर रोखडें हांव काजार तेका हाडलो आनी बाणाली एक फादर मेस्किटा बिशप जावपा बरो पूण तो वॅटिकन एक सेक्रेटरी आहा तेगेलो बिशप जासना आनी ते खूंय सांगूंक जायना तेणें पूण तो खंयच्यान न्यूज लीक जालो मरे पेपराचेर त्या टायमार तेका जावपा मेळना तो लीक जालो न्यूज फादर मेस्किटा म्हणून हांव वळखता तो जिवीत लोक घालून भोवला आनी सोत्रीकेन भोंवलो तेगेलो म्हणजे अशें करून आनी एक बेनावली बूक आमकां मिशनर म्हणून महेश्वर पाद्री आसा लोकांक एक गिफ्ट अशें एंटरटेनमेंट आमी फ्री हावजींग आयला 10,000 हें आसा ताका चार्ज करपा ना कांतरां चडशे बाणावले सिंगर सगळे रोजसून मिलिंद बांदो बरो व्हड सगळे पिटर रोशनची बाणावले भायर रावताय ती न्हू भुरग्यांकूय गायल्याय आमी टिन्स गायल्याय मागीर आमी बिजी आहाय ते तुका आसतले कॉमेडी आसा आसतलो ब्रायन आसतलो कॉमेडीन आसतलो म्युजिकल शोज ना हय सगळे आमी रिहर्सल मारला आनी वरायटी आहा कांतरां वरायटी आहा आनी जायचं आमकां विचारताय पाद्री आमी इनवायट करूंक जाय आपल्या बाणाले भायर की तुमच्या मनां कितें आयिल्लें कितें अशें तुमगेलो हेतू तेजे फाटल्यान ती आमची पयस आसा बाब जॉर्ज बाब म्हणटालो आमगे बाणावले फादर म्हाका एक बाणावले बूक आहा आनी तेजी जायत पाद्रीचे आदले जायत भाव आहा पांच जुजे वाज सांगतालो तो पूत सांकवाडे जाय पूण नातू आनी जोलो मिंग आमगे घर आमगे एक बागेस तें आनी पाद्रीगे वावर आतां US प्रेसिडेंट मिस मोर्डे फादर निकला ते आमकां तेजे सॉंग ते येयले एको पाद्री कित्याक सगळ्यांक कळ्ळें वावर आसोता आनी हांव बाणाले पाद्री आहाय ते हितू आहाय म्हळ्यार आमी तेका थोडे आवडनाय आनी सोद दिता आमकां आनी जायत मेळ्ळे आफ्रिका आहा पादर आनी भायर आहा हेचे मेळनाय तेका तेगे वावर आहा त्या गांवांकूय आनी तेका आमी एक हॉनर करपा जाय आनी दुसरे पळय भुरगे आहाय ल्हान ल्हान ते लायफ काडचे पाद्री लायफ नाकाय कोण जावपा सोदीत तेका मनान बरो समज जाता मग तेकाय दाखोवपा जाय पाद्री आमी अशें हॉनर दिताय इट इज कायंड ऑफ ए मोटिवेशन टू द एक्सपिरियन्स यंग आहाय तेका म्हणटच माद्री आहाय वावर आहा तेगेलो म्हणटच तेंगे गांव आहा आनी तेका केन्ना आमी एक सत्कार करूंक जाय म्हण आमचें मनां जालें जिवीत आहा तेंकां एक लायफ आहा ही तुमगे उजोडून वय लायफाची आनी ते स्वता घरांय शोताय तेंगे गांवांकूय आनी दाखोवपा जाय ऑनर करपा जाय पाद्री माद्री आपणागेले गव्हर्मेंट सुणयताय गव्हर्मेंट सुणयताय तुम तेका कितें म्हणून तुमकां दुसऱ्यांक मेसेज कितें तुमगे मेसेज आमगेली ताका म्हणजे ते जेजू म्हळ्यार काम करताय तेका थिंगा दोश न्ही तेका सोशल लायफांकूय आमी हाडपा जाय
ते आदले मनागीन पाद्रीन काजरा वचप ना तें जायना थंय भायर गा आनी युरोपा गा आनी चडशे पाद्री वचताय नाचताय इट इज कायंड ऑफ ए सोशल लायफ ते हिंग बंदी पडोवंक जायना ते भाशेन हिंगा चेक दिवपा हिंग रोखडे खबर जाता पाद्रीचे संसार चेंज जाला मुखार गेला आमी मुखार वचपाक जाय एक कायंड ऑफ एक सुरवात आमी करूं सोदताय फाल्यां ह्या तशेंच आमच्या प्रेस भावाक हांव जॉर्ज बॉयस फाउंडर ऑफ गोंय स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब बेनावली प्रेस घेवपाचें कारण म्हणल्यार आमी आमचो क्लब 2 वर्सां जालीं आमी घडोवन हाडल्यात आनी बारीकशे आमी इव्हेंट केल्यात आनी आमी जायते काम केलां आमचे क्लबाच्या नांवान आमी जायते ऑर्फनेजीक ओल्ड एज होमांनी आमी फायनान्शियल सपोर्ट दिला तशेंच स्कुलांनी भुरग्यांक कोणाक शिकपाक घडोना तांकांय आमी हेल्प केला आनी हे फावटी आमच्या क्लबान निर्णय घेतला एक बरो म्युजिकल शो करपाक आनी हे म्युजिकल शोवाक आमी सगळे आमचे बारांचे पाद्री भयणो पाद्री भाव आनी माद्री भयणोन आमी सत्कार करतले म्हणजे फेलिसिट करतले कारण पाद्री भाव आनी माद्री भयणो जायतो ती बरो वार करतात आनी तांच्या वाराक जायते फावटी आमकां तो दिसती पडना त्या कारणाक लागून आमी तेंच्या वावराक तोखणाय करिना देखून आमी हो म्युजिकल शो घडोवन हाडटात आनी हे म्युजिकल शोवाक आमचे सगळे डायरेक्टर आनी रायटर बानाचे बरे संगीतकार ह्या म्युजिकल शोवाक भाग घेतले आनी लोकांक उमेदीन दवरून आमी एक हावजी थारायले आनी ते हावजीक 10,000 रिवॉर्ड आसतले आनी ते हावजी फ्री सांगपाचें म्हणल्यार आमचे बाणावलेचे पाद्री आनी तशे माद्री भयणो जायते आमच्या गोंयांत तशेंच दुसरे स्टेटींनी भरपूर काम करतात फाटीं कांय दिसांनी गेले त्या म्हयन्यान सप्टेंबराच्या म्हयन्यान आमचो गांवचो भाव फादर निकोला डायस म्हजो शेजारी तो G20 समिटान ताका एक भाग मेळ्ळो एटेंड करपाक आनी थंयसर विदेशांतले बरे फुडारी आसले आनी USA प्रेसिडेंट मिस्टर जो बायडन आनी फादर निकोलसाक रिक्वेस्ट केली आपणाक एक मिसाची भेट करपाक फादर निकोलसान ताका मीस भेटयले आनी ते उपरांत कुशलकायेन प्रेसिडेंट ऑफ USA मिस्टर जो बायडनान ताका एक सील म्हणजे एक मेडल फाव केलें आनी ते मेडल आनी थोड्या जाणांक संवसारांत फाव जाता सो आमकां एक अभिमान भोगता बाणालकारांक आनी तशेंच गोंयकारांक ती मेडल फादर निकोलसाक फाव केली म्हणून तशेंच आनी दुसरे मोलादीक आमचे पूत आसात गांवचे पाद्री भाव फादर मानुएल गोमिस ताका ह्या म्हयन्यान आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटान कोंकणींत लिटरेचर एवॉर्ड फाव केला आनीकूय जायते सगळ्यांची नांवां सांगना तिसरो पाद्री म्हणल्यार आमचो मोलादीक पूत फादर जोकीम लॉयल पेरेन हो जावन आसा बिस्माचो सेक्रेटरी आतां करंटली तो कार्डिनल फिलीप नेरी फेराल हाका काम करता आनी ताका 27 वर्सां जालीं तो बिस्माचे पॅलसीन सेक्रेटरी कसो आसा हो शो मुखार हाडपाक आमकां जायत्या जाणांनी बेल मिशनाक आदार दिला आनी आमच्या ह्या शोवाक 29 पाद्री आनी 13 माद्री भाग घेतले तितूंतल्यान 29 पाद्रींतल्यान आमकां 21 पाद्रीन एटेंडन्स आमचे शोवाक ते येतले आनी 10 जाण माद्री येतल्यो आनी तुमकांय सगळ्यांक म्हजी आमंत्रण हे शोवाक तुमी येवचे आनी आमच्या बाणावलेच्या लोकांक तशें गोंयच्या लोकांक एक भाग मेळटलो सगळी माचयेर एक पाद्रीक आनी माद्री पळोवंक एक चुकलो सांगपाक म्हणटा फादर आमचो मानुएल गोम्स एणें आमचो बायबल पवित्र पुस्तक इंग्लिशीन ते ट्रान्सलेट केला कोंकणी भाशेन आनी तो जावन आसा आमचो बाणावलेचो पाद्री फादर मानुएल गोम्स आनी ताची जायती पुस्तकांय आहा आनी ताकाय जायते एवॉर्डूय मेळ्ळे आसा हांव बाब मिनाशीन मागता वेन्यू आमचो 17 तारखेक जानेराचे दांडे ग्रावंडार बेनावली 5 वाजता सुरू जातलो